Hello, गोयंकार आणि आमगे फ्रेंड्स. आयज चिंतिल्ले आयज हे आमगेले अंडर द सिंक आमगेले हे पायप वेस्ट आहा हे वेस्ट हांव एक्चुअली एवरी 6 मंथ आनी एक्चुअली स्वता साफ कोता कित्याक तूं कितलेंय उदक तुगे पायपांतल्यान गेलें जाल्यार पासून तें तुगेलें मेळ्ळेंच येता आनी तूं चड तें दवर दवरता 6 मंथ तें तुगे वयल्यान हे सिंका टॉपांतल्यान दाखयता हिंगसोन तुका एक्चुअली तो वास येता. सो तू हे एटलीस्ट 6 मंथान ते तू कित्याक वेस्ट पड वयता तुवें सदां साफ करूंक पडटा हे वेस्टांत वेस्ट तूं काण हें तुका साफ करूंक पडटा कित्याक ते सगळें कचरो लाड सगळी आसत तितून. सो हें साफ केल्यार आमकां बरें कित्याक आतां हें जाय दुयेंस जाताय. सो आम नकळो ती दुयेंस हुंयसून येता तें तुगे घर तरी आतू धुयलें म्हूण ना ही वस्तू तुगे सारकें क्लीन आसूं जायो. ओके सो हें आमी आतां पयलें हें काडच न्हू फोणें आमकां सदांच हें उदका आमकां हे वाल्व आहाय आमकां तेय बंद करून दवरल्यार बरें. हे तेका आमी आयसोलेशन वाल्व म्हणटाय हेचो हे आयसोलेशन वाल्व म्हणटा हेचो हे. ओके सो तें करपाक आमकां एक ग्लव्स जाय पडटा आमकां पेर ऑफ ग्लव्स वो एडजस्टेबल स्पॅनर गुडी जाय पडत कित्याक ती वेस्ट एक वाटी टायट आसता एक तो ग्रूव तो घायल जाल्यार ती आंबोण तुगे येतोलें. टूथब्रश तुका हांव हें उजाकू ना आमी भायर मारलेलो एक वो तुका आयसोलेशन वाल्व उदक बंद करपाक तुका वो एक स्पॅनर तुका स्क्रू ड्रायव्हर जावं तेचो एक ब्रायस जाय तुका कित्याक तें सगळें साफ करपाक हें एक पायप दवरला हांवें उजा करपाक कित्याक एक्सटर्नल पायपाकूय तें घालपाक म्हणजे जाता तितून म्हणजे उजा म्हणजे तें चुकूड काडपाक. तशें आमकां ही म्हणटूक कूडक जाय पीस ऑफ क्लॉथ जाय म्हणटा आमकां. ते भायर आमकां ब्लीच जाय पडटली तें साफ करपाक. ओके ही ब्लीच आहा आमचे कडेन आनी आमकां सॅनिटायझर तूं केसो आहा ते भाशेन सॅनिटायझर क्लिनींग तुका एंटीबॅक्टेरियल कितें लिक्वीड आहा तें जाय पडटा तुका साफ करपाक. जाय तुका एक कंटेनर दवर आनी लुगट दवर. सो आतां तुका सद्याक हो हिंगा वो एक हिंग तुका कित्याक आमगे दोन आहाय हिंग एक हो तूं काडून लूज करूंक पडटलो तेसो हिंगाय लूज करूंक पडटलो कित्याक हिंगाय तुका उदक येतलें. सो हिंग चड उदक येसना कित्याक हें उदक एश करून देंवन हे मेन हेजें येता कळ्ळें. हिंगा आमकां दुसरें कूड दवरल्यार पुरो. सो हांव आतां हे काटा सो हांव आतां हिंग लूज केलां आनी आतां हो काडलो. सो हातून चोयल जाल्यार हें आखें थंय देंवन येयलां चोय हो सगळो वेस्ट हें आखें काडे आसा आतां आनी हें मागीर तुगेलें सगळें स्मेल वास येवपा लागता चोय. आतां हें आखें काड जालां चोय हें आमी साफ केलें आमकां बरें. सो हांव आतां हो हिंगसोनूय काडटा. आतां तुवें तें पायप चोय सो कितें करून हो वेस्ट अशें कालेक जाता चोय. ओके हें आमकां बरें हांवें म्हणटा भाशेन साफ केलें जाल्यार. सो हांव कितें करतलो हें भितर जाता ती भशेन हांव हें साफ करून घेता. सो हांवें आतां सगळो काडटा हांव कित्याक सगळो काडल्यार बरो चोय तुवें आतां चोयल जाल्यार. ओके आतां ही चोय ही हांव आतां सगळीं हाती ग्लव्स घाता आनी हो ब्रश घेवन खूंय पावना थिंगा हो उजो हाकोता. ओके आनी हांव आतां गरम उदक घेवन हांव आतां धुयता. चोय हो ब्रश घेवन हांव आतां हें सगळें अशें करून काडटा. धाकटें एक बोट जाय जाल्यार पासून तूं घेवपाक कोंता येतली तें काडपाक तुका. चोय हें सगळें येता आतां चोय हाकें हें आतां साफ जालें. ओके तेजे उपरांत हांव आतां हें ब्लिचींग घातलो कित्याक ब्लिचींग घालें जाल्यार कितें जम्स आहाय जाल्यार मरो एकदम बरें. आतां हितून ब्लीच घाता आनी हांगा लूक वॉर्म वॉटर उदक घाता गरम थोडें. आतां हें सगळें तितून घाल तें बरें आतां हें जावं दिया तेजें कितें आहा जाल्यार मोतलीं तें काडे बी आहा जाल्यार एके पाड वयतलें तुगे हेजेर हें ब्लिचीचेर. ओके हें सगळें आमी घालया.
आनी एक कोदो दवरया पुरो. ओके हांव आतां हें वयलें आतां हो ब्रश तुका आतां भितर घालूंक पडटलो आनी अशें करून सगळ्या वाटेन तुका हे सगळे होलां घाल सकयल हें घालूंक पडटा तुका आयदन दवर. सो कितू काडे अशें तें म्हणजे आनी आतां सकयल चोय उदक हिंगा घाता आनी साफ करता थंय सकयल चोय. ओके सगळें वायट वायट दिसपडटा आतां सगळें आतां तो ब्रश घालून साफ केलो हांवें. ओके आतां तुवें आतां हांव काडा उदक म्हाजो दवरलो हांवें. आतां ती बरी चोय सारकी साफ साफ जालें सारकी ब्लिचांत. आनी आतां कितें करी हिंग सुकोवन दवर अशें सूक दिया ह्या वतांत चोय. आनी एक पाट सकयल म्हणटरी आमी घालया चोय हें कितें काळें आहलें तें. आतां ही बरी भाशेन सुकलें आतां हिंग घालया. आतां हांवें हें सगळें बरे भाशेन हांवें आतां साफ केलां. एंटीबॅक्टेरियल लिक्वीड घेवन मागीर ब्लीच घायला आनी मागीर सॅनिटायज घेवन हांवें सगळें साफ केलां. कित्याक ते बॅक्टेरिया आहा ती आम दोळ्यांक कांय दिसूंक पडना म्हणटरी हांवें चोय सगळें आतां सगळें वाटेन हांवें आतां थंय सगळें वयर सकयल ही सगळीं पायपां सगळें सारक केलें. ओके हें सगळीं आतां कोटाय थंय सगळीं थंय साफ केलें. हें आतां आमी आतां हें आतां पायप परतून घालया. आतां हें सगळें हे पार्ट सगळे हांवें घायले आनी हें आतां निमाण घाता. हें जालें आनी हांव आतां उदक ऑन करता. ओके आतां चोय हांवें वाल बी सगळे ऑन केले हे आनी आतां हें सगळें हांवें साफ करून खूंय लीक बी कांय ना. चोय तुका लीक जाय जाल्यार तुवें सोबा पडटलें. सो खूंय लीक ना उदक गोणा. सो हें बरे भाशेन तुका हें घालूंक पडटलें हे पार्ट्स हे वेस्ट हे पायप्स पड हें बरे भाशेन घाल. आनी हांव समजता हे भाशेन तुमी कोण तुमची सफाई करतली एटलीस्ट वर्सा एक टायम तरी करतली म्हूण हांव समजता. चड आनी चड देव बरें करूं.